म्हाजें भुरगेपणां हांगा बारीक हेल्थ सेंटर आसलें. कितले वर्सां हेल्थ सेंटर चल्लें. ते हांगा लोकांचे अडचणी सॉल्व जायना जाल्यो म्हूण हांगा मोठें हॉस्पिटल बांदपा खातीर गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड केलो. आनी कितलेशे वर्सां हॉस्पिटल ना एकदां सरकारान हाती घेतलें हॉस्पिटल बांदपाक चालू केलें. चालू करता मदींच कार्यकाळाक मदीं तें बंद उरलें. कित्याक लागून आमकां खबर ना. ज्या वेळार गणेश गांवकार निवडून येयलो आमच्या सावड्डे मतदारसंघात, तेणें हॉस्पिटलाची परिस्थिती पळयली आनी खंय तरी विधानसभेक प्रश्न मांडलो. मुख्यमंत्र्याच्या कानार घातले आनी हे हॉस्पिटलाचें कामकाज मुखार व्हरपाचो तेणें पावल मुखार उचल्लें. तर इतलेंच न्हू, हॉस्पिटल हें तातडीन जावचें. हांव एक नागरीक हांगसरलो. म्हाका भरपूर खबर आसा हांगा अटीतटीच्यो कितें भानगडी जाता त्यो. कित्याक हांगा आमचें दुधसागर वॉटरफॉल जे चलता, कोण बुडोवन मरता, कोण आनी कितें जाता, ताका जावं तो सिरियस आसा. 108 जेन्ना गाडी आपोवन आमी हॉस्पिटलाक तिस्कार जावं फोंड्या जावं सावड्डे दवरता, तो पेशंट वाटे गाडयेकूच मरण पावता. ताका लागून जर आमच्या पुण्यात जर जाता तितले बेगीन हें हॉस्पिटल जर गणेश गांवकारान आमदारान आमचे सांगलें ते प्रमाणान जर बेगीन जर हॉस्पिटल जालें जाल्यार तेजे आमकां चडसो मोठ्या प्रमाणान फायदो जातलो. आनी फायदो जातलो हें हांव हेतू बाळगितां, कित्याक कालचे असेंब्लीक तेणें स्वताक आमदारान आमचो हो पयलो प्रश्न थंय मांडलो आनी सीएमाच्या कानार घालून तेणें लोकांक सुद्दां आश्वासन दिलें की बाबा हें हॉस्पिटल आपूण तातडीन गेले तुमकां आपूण जाता तितले बेगीन करून दितलो. आयज हॉस्पिटलांत जर हांव स्वता पळोवपाक गेलो, एक नागरीक म्हणून गेलो, येता खातीर पेशंटूय आसूं शकतलो, पूण एक भरोसो आसा हें हॉस्पिटल जाता तितलें बेगीन जातलें. तेन्ना गांवच्या लोकांनी आमदाराचेर विस्वास दवरून तशेंच हॉस्पिटलाचेर विस्वास दवरपाचो. बाबा हें हॉस्पिटल आमचें चडशें 75% जाल्लें आसा, 25% कामकाज रोखडेंच पूर्ण करतलो अशें एक म्हाका तेजे बद्दल हें आसा, आशा आसा. हांव हॉस्पिटलाचेर इतलें सांगूंक सोदतां की आमकां हॉस्पिटल बेगींतले बेगीन जाल्लें जाय. पयर असेंब्लीनूय बी आमच्या आमदारान हो इशू मांडलेलो आनी आमकां सीएमान एश्युरन्स दिला की जुलय म्हणल्यार ते आमकां कंप्लीट करून दिता म्हणून. आमकां तेजी चडांत चड गरज आसा, कारण आमकां हांगा लागीं हॉस्पिटल खंयच ना. आमकां उसगांव नाल्यार फोंड्या नाल्यार लास्ट बांबोळे नाल्यार आमकां मडगांव अशें आमकां इतले पयस पयस वयचें पडटा. ताका लागून आमकां गैरसोय जाल्ले कारणान आमचे खंय एक्सिडेंट जालें कितें जालें जाल्यार आमी वेळोवेळ आमकां एम्बुलन्स पावना आनी ट्रॅव्हलिंगा खातीर एक सिरियस केस आसली जाल्यार ती कितेंय तांकां जावं शकता. ताका लागून आमकां हॉस्पिटल बेगींतले बेगीन जावपाक जाय. सद्याक पळोवपाक गेले जाल्यार तेजें आतां 75% 80% अशें काम तेजें जाल्लें आसा आनी भितरलें इलेक्ट्रीक काम पेंडींग आसा इलेक्ट्रिकाचें आनी बाकीचे चडशें काम ऑलरेडी जालां. बाकीचे आतां भायर त्या ट्रान्सफॉर्मर एक काम आसा, एक पेवर्स घालपाचें भायर सायडीच्यान, हें थोडें काम भितर इंटरनल सगळें काम डोर लायले आसा, टॉयलेट केल्लें आसा, सगळें काम केलें आसा. फक्त एक मायनर थोडी कामां उरलेली आसा. म्हाका आशा आसा की ते जुलयान जे एसेंब्लीन आमची डॉक्टर गणेश गांवकर आमचे MLA तशेंच हॉनरेबल CMान एसेंब्लीन प्रॉमीस केले ते प्रमाणे जुलयान तेजें इनॉग्रेशन जातलें अशें म्हणून सांगलां. पूण आमी एक म्हयनो फाटीं फुडें धरून हें काम कंप्लीट जातलें अशें आस दवरता. कितलें इम्पॉर्टंट हें हॉस्पिटल तुमकां हांगासर गांवान? हें हॉस्पिटल इतलें इम्पॉर्टंट आसा कारण हांगा मेजर हायवे आसा. जे अनमोड जर कितें एक्सिडेंट जालो जाल्यार त्या पेशंटाक उजगांव तिस्कार नाल्यार आयडीन फोंड्या व्हरचें पडटा. दुसरें ह्या हॉस्पिटलाचेर डिपेंड अशें आमचे साकोर्डा पंचायत, मोले पंचायत, कुळे पंचायत आनी कालींचे लोक जे आसा ते ट्रेनीर येता. कालींच्यान हांगा कुळे येता ट्रेनीर आनी ट्रिटमेंट करून ट्रेनीर परत कालें वयता. एक ट्रेनीचो तांकां एक हें आसलें आनी ते निमतान ही 4 पंचायती आमच्यो सारके ते जे 10 बेडेड हॉस्पिटल जे आमचे आसा तेजे डिपेंड अशे लोक आसा आनी ते इम्पॉर्टंट अशें आसा की मायनर सुद्दां कोणी जिवाण्यान सुद्दां घास मारलेले अशें जाल्लें आसा, इन्सिडेंट जाल्ले आसा. आनी येयल्ले ग्रामसभेक हो इशू आसता बेगीन केन्ना हॉस्पिटल जाता काय म्हणून. आनी जे पळयलें जाल्यार तो कॉन्ट्रॅक्टरान हांव CMा कडेन ऑलरेडी आमी डिस्कशन जाल्लें आसा. आमचे पंचायत सगळे पंचायतीचे मेंबर वचून आमी CMाक मेळ्ळे आसा आनी CMाक सांगलें आसा म्हणजे बेगीच्या बेगीन हें हॉस्पिटल जावपाक जाय अशें म्हणून. सो ह्या वर्सा जातलें नक्कीच म्हणटा. ह्या वर्सा कशें करून ना CMान आमकां एसेंब्लीन जेन्ना उतर दिलें तेन्ना आमकांय खंय तरी बरें दिसलें कितें एक खंय तरी आमची एक ही वस्तू जी आसा ती लोकांक प्रत्येकाक बारीकशा बारीक लोकांक सुद्दां ती गरजेची वस्त आसा आनी ती फिलफील जातली आनी आमचो CM डॉक्टर प्रमोद सावंत करतलो ही आशा आसा.
सरपंच बाब डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत जर पळयत जाल्यार आमी जेन्ना आतां येता आसतना पळयलें की पुराय रोड जे इंटरनल रोड सुद्दां आसा हे सामके चकाचक जाल्ले आसात. हेजें श्रेय कोणाक दिवपाक सोदता? हेजें श्रेय फक्त सगळे आमचे आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर, आमचें सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हेका वयता. कित्याक डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आमचो आमदार जो आसा तो सामको भेदभाव ना करनासतना सगळ्याक आपले जे कामां आसा ती प्रत्येकाक मनशा फुड्यान पावोवपाचें आनी डेव्हलपमेंट आमची कामां जी आसा ती तो करता. आनी हे जे सावड्डे मतदारसंघाचे तुमी जर पळयशात 12 जेन्ना आमदार जाल्लो डॉक्टर गणेश गांवकर आनी आतां ह्या टर्मान आतां आमदार आसा त्या दोनूय टर्मांतली कामां आनी तशेंच जॉबूय जर तुमी पळयले जाल्यार म्हाका दिसता आमचे सगळे श्रेय वयता ते आमच्या आमदाराक डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकाराक. ओके. सो आमी डेव्हलपमेंटाचे आमी जर म्हणटा जाल्यार ट्युरिजम आमचो पंचायत ट्युरिजम हितून येता दुधसागर वॉटरफॉल्स येता. आतां थोडी मातशें म्हणले त्या प्रमाणे आमकां 1 कोटीच्या आसपास आमचे इनकम आसा आनी थोडे आतां मातशें हें जाला सिजन मातसो हाल्ला पूण जावं पूण तेर आमी डेव्हलपमेंट करता आसतना एक पंचायतीच्यान आमी एक पंचायतीचो एक आमचो शिगांव विलेज आसता ते शिगांव विलेजीक आमकां एक हॉलाची अत्यंत गरज आसली. कित्याक थंय जर कितें कोणाचो बर्थडे जावं कितेंय करतलो जाल्यार सुद्दां ताका आमकां हॉल ना थंय म्हणून पंचायतीचो मार्फत एक हॉलाचो प्रपोजल गेल्लो आसा. तो बेगीच्या बेगीन जातलो तेजें फावंडेशन आमचे घालपाची तयारी आसा. पूण हे बाकीचे आमचे बाकी सगळे प्रत्येक वार्डान एक थोडी कामां प्रत्येक ह्या आमचे जे फंडांतल्यान आमी ते कामां केल्लीं आसा. उदकाचो एक विशय तुमी विशय सांगपाचें म्हळ्यार थोड्या दिसान तुमकांय सगळ्यांक इन्वायट आसतले एक आमचो 33 MLD कितें तरी प्लांट आमचो रेडी जाता आनी तेजें इनॉग्रेशन आतां रोखडेंच एक आसतलें एक थोड्या दिसांनी. ऑलरेडी सगळे पायपलायन सगळी घातलेली आसा सगळे कनेक्शन मारपाचें चालू आसा आनी प्रत्येकाक आमचे वाठारांत ट्रिटेड उदक आनी प्लांटाचें आमकां कुळे पंचायत आनी मोले पंचायतीक खरेंच आमकां अत्यंत गरज आसा हांगा. कारण कितें म्हळ्यार हांगा लागीं हॉस्पिटल ना, प्रायमरी हेल्थ सेंटर तरी ना, कळ्ळें न्ही. आतां आमचें हें 20 बेडाचें हॉस्पिटल आमकां हें आसा म्हणजे गव्हर्मेंटान प्रोविजन केलां पूण अजून पर्यंत हें कंप्लीट जालें ना. परत हो प्रश्न जो आसा तो ग्रामसभेन येता, सरपंचूय फॉलोअप करता, आमदारूय फॉलोअप करता. त्या भायर आमदारान आमचे विधानसभेन 2 फावटी त्या प्रोजेक्टा बद्दल उलयलाय बीन आनी तो बेगींतल्या बेगीन जावचो अशें आमदाराकूय दिसता, सरपंचाकूय दिसता आनी आमच्या गांवच्याय लोकांक दिसता. आनी तो बेगीन तर जायत आसलेलो जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांक मोठ्या प्रमाणान रिलीफ जातलें आसलेलें. तशें ताका आमी रिक्वेस्ट करीत आसा आनी आमदारूय फॉलोअप करीत आसा. कळ्ळें न्हू. जर तर हे वयले यंत्रणान जर तर हेल्थ मिनिस्टरान जर ताजेर लक्ष घालून जावन CMान सुद्दां सांगलां की आपूण बेगींतले बेगीन तो प्रोजेक्ट हें करतलो अशें म्हणून तडीक लायतलो आनी लोकांक रिलीफ दितलो अशें म्हणून. पूण अजून पर्यंत कांय जालें ना. कळ्ळें न्ही. म्हणजे लोकांचें हें आसा, लोक परत ग्रामसभेन मागणी करता जावं लोक आमच्या बाजारांनी उलयता की आमकां अजून पर्यंत रिलीफ कित्याक मेळना. आतां इतलो तो प्रोजेक्ट आतां करोडाचो प्रोजेक्ट तो अजून पर्यंत कित्याक जालो ना. लोक परत आमकांय क्वेश्चन करता. बाकीच्या लोकांकूय लोक एकमेकाक प्रोत्साहीत करता की तो प्रोजेक्ट जावपाक जायो. कुळी विलेज पंचायत शिगांव जे आमी हॉस्पिटल बांदपाक जें स्टार्ट जाल्लें तें अत्यंत गरजेची गरज आसलेली की आमची लोकां खातीर हें मुक्ती जावचें बेगीच्या बेगीन. आमचे स्थानीक आमदार गणेश गांवकर सर हे जातीन प्रयत्न करता तरी सुद्दां आमी खूब वेळ हो विशय आमचे ग्रामसभेक आमी मांडलेलो आसा आनी आमच्या लोकांक जास्तीत जास्त तितले बेगीन ह्या हॉस्पिटलाची गरज आसा. आमी जेन्ना आमी ह्यो गोश्टी आमी आमदारा कडेन व्हरता आमदार आपले फुडले पावण्याचे पावयता आनी ह्यो गोश्टी जाता तितले बेगीन तडीक लागपाची गरज आसा. फाटले फावटी विधानसभेक माननीय आमदारान हो विशय विधानसभेक मांडलेलो आसा आनी ताजेर मुख्यमंत्र्यान आपूण जाता तितले बेगीन हें हॉस्पिटलाचें काम जें आसा तें आपूण तडीक लायतलो अशें सांगलें आसा. तरी सुद्दां आमकां शिगांव कुळे पंचायतीचे नागरिकां वतीन हांव सांगूंक सोदतां की हें सांगलांच एसेंब्लीक तरी आसतना मुख्यमंत्र्यान जाता तितलो बेगीन आपलो थोडो टायम दिवन आरोग्य मंत्री मुख्यमंत्री तशेंच स्थानीक आमदार आमचे आसात हांच्यांनी परत एकदां ह्या हॉस्पिटलाची पळोवणी करची आनी जाता तितले बेगीन हें लोकां खातीर लागून उक्ती करचें. कारण हो जो वाठार आसा आमचो गांवगिरो वाठार आसा हितूंक फक्त कुळे शिगांव पंचायत इतलें ना तर मोले सांकवाडे ह्यो कांय ज्यो गोश्टी लोक वस्ती आसा ह्या आमकां ह्या हॉस्पिटलाक हांगा आमचे रुग्णाक जे आमी
लोक जे हांगा आरोग्याची दृश्टीन जे हॉस्पिटलांत येतात तांकां सगळ्यांक ह्या हॉस्पिटलाचो लाभ जातलो। त्या खातीर लागून हांव नामळाईची विनंती करतां मुख्यमंत्र्याक की ताणें जातीन हांगा येवन इन्स्पेक्शन करून ताजे बरोबर आरोग्य मंत्र्याकूय बीन घेवन येचें। कारण आरोग्य मंत्री हांव इतल्या खातीर म्हणटा की जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना कंप्लीट जातलें तेन्ना बाकीच्यो हॉस्पिटलाचो स्टाफ जो कितलो आसा हें आरोग्य मंत्र्याक खबर आसतलें। तेन्ना हेजे खातीर हो डिले जावचो न्हू। तेन्ना एक गोश्ट एकूच दबाच्यान जावन हें जेन्ना पळय हांगा लोकां खातीर लागून पळय आमचे कुळे गांवचे लोकांक लागून जे हॉस्पिटल जे बांदलेलें आसा आनी तें जेन्ना उक्तावण करता तेन्ना हो फायदो आमकां ह्या लोकांक जातलो। नामळाची एकूच लास्ट सगळे कुळे शिगांव पंचायतीचे वतीन हांव एकूच मुख्यमंत्र्याक विनंती करतां जातीन मातशें हितून लक्ष घालचें। आमी आसा सद्या कुळे आमी हे जे पळयतात हे खंयची थिएटर बिटर कांय ना। आमी ही जी पळयतात ती हॉस्पिटलाची बिल्डींग। ह्याच जाग्याचेर हांगासर एक बारीकशें हेल्थ सेंटर आशिल्लें। ते हेल्थ सेंटराचें रुपांतर आयज 12 बेडेड हॉस्पिटलाच्या रुपान जाता। फक्त 25% काम ह्या हॉस्पिटलाचें उरलेलें आसात। जेन्ना ह्या कामा कडेन जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना अशा तरेची कामां जी आसा ही प्रत्येक मतदारसंघात जावपाक जाय। नाल कोणेय दवरूं पूण ती जी कामां मुखार व्हरतात त्या कामांक फॉलोअप दिवन ती कामां करून घेतात तेकाच म्हणटात खरोच समाज कार्यकर्तो। आनी समाज कार्यकर्ता करता करतात तेणें मागीर तें राजकारण करप। पूण हांगासर जर पळयलें आसत जाल्यार हांगासर राजकारण खंयच दिसना। कारण लोकांचें हित लक्षांत दवरून हांगासर बारीक बारीक समाजाचो लोक आसात, बारीक बारीक लोक आसात। सो ह्या लोकांक ह्या हॉस्पिटलाचो फायदो जावचो। मेन म्हटल्यारूच हांगासर दूधसागर वॉटरफॉल आसा। फाल्यां सकाळीं कोण बुडलो, कोणाकूय इजा जाली जाल्यार कितलेशेच पयस जे हॉस्पिटलां आसा त्या हॉस्पिटलांनी घेवन धांवचें पडटालें। पूण म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी जेन्ना एसेंब्लीक जेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें आश्वासन दिल्लें आसा बाब गणेश गांवकाराक की हे जे तुमी जे फुडाकार घेवन जे हॉस्पिटल उबारलेलें आसात त्या हॉस्पिटलाक आपूण पयली प्रायोरिटी दितलो। खरेंच एक तोखणाय करी सारकी। कारण अशा तरेचे आमदार चडूच कमी आसतात जे गांवच्या विकासा कडेन लक्ष दवरून लोकांचो विचार करून जो डेव्हलपमेंट आसा हो मुखार घेवन वयतात।